मोगाळ भाऊ भयणीनो, मोदी फेस्त आमकां कोंकणी क्रिस्तांवांक वर्त्या संतोशाचें फेस्त, मोरये मायेच्या जल्माचें फेस्त, नव्या बेळ्याचें फेस्त, आमच्या कुटुंबाचें फेस्त, आमकां सर्वांक मोगाचें फेस्त. ल्हान भुरगीं मोरये मायेक सोबीत फुलां हाडून अर्पितात. आज कल्याणपूर मिलाग्रेस कॅथेद्रलाचें गायन पंगड मोरये मायेक मोगाच्या फुलांचो गीतांजलो अर्पूंक आयतो जाला. तुमी हर एकल्यांनी आमचे सांगाता मेळा जाय आनी बाळोक मोरयेक हो गीतांचो मान तिका भेटय जाय म्हणून तुमचे लागीं हांव विनंती करतां. गांवांत शंपर गांवांनी आसच्या आमच्या कोंकणी क्रिस्तांव भाव भयणींक मोदी फेस्ताची शुभाशय हांव पाठयतां. तीच मोरी माय आमा समेस्तांक जेजू थंय एकवटांव आनी आपल्या विस्नार आशिर्वादांनी आमची सर्व कुटुंबां भरूं म्हूण हांव मागतां. सांजो किम आनी अन्ना मोरये मायेची मायबाप, जेजूची आजो आनी आजी, मोरी जावन आसलेली आमच्या मेळिल्ल्या सैमाचो एक मात गौरव. सांतान मायेचे उदरी जन्मल्ले पापखता विणबाळ, ह्या बाळाक आमच्या सर्वोंदराचे मायेक आमचो मान आनी गौरव भेटोव्या. Thank you.
असो जल्म आमकां तिच्या भुरग्यांक भरवशाचें किरण मोगाळ माय ती दयाळ राणी ती दुलोप शकाय ती आत्मीक आवय ती तिची ससाय आमी माग्या. मोरीमाय फांतेचें नेकेत्र जावन सल्वसांवाच्या चरित्रेंत उदेले पापावेण जल्मून देवाच्या कथावेण शैलीक तिणें संवसारी जल्म दिलो हे आमचे सर्गी मायेक जयो जोंपी काडुया. See you, see you, ballo, more,
देवाच्या पुताचे मायेक देवाची माय म्हूण आमी मान करता. मनशा कुळाची अत्मीक आवय ती जावं हे सर्गी शेराणयेक मान आनी होगलाप. देवाची माये सर्गीचे राणी मोरिये आमचे माये धरतीची सोपाई जेसूचे माये सातू आमचे शेकाये Thank you.
हितलांनी सद्या सकट लागी सरया आमचे ताळे एक करया मोरयेक होगोळसिया फुलां फळां सवे आमचे सडवणेचे प्रथम फळ जावन आसचे मरये मायेक आमचो गौरव भेटोव्या. Namah, namah.
सोबीत फुलां आनी मोगाळ काळजो सवे पृथ्वीची प्रथम फळां बाळूक मोरयेक भेटोवन दिव्या आनी तिची आत्मीक ससाय मागया. सोबीत फुलां प्रथम फळां भेटोवन दिता हांव बाळूक राणयेक. मोगाच्या न्हू अमूक वार मरी सुडवणेचें प्रथम फळ. सुडवणेच्या चरित्रेक तिच्या जल्माद्वारी चालन लाभलें. नोवे बेळे कुटुंबाचें पेस्त
आनी मंत्री साहिबिनीचें फेस्त तिणी एक परब जावन संभ्रमचें भोव दादोसकाय दिता. कोंकणी क्रिस्तांवांक मंत्री फेस्ताचो संभ्रम आपलें मूळ आनी संस्कृती उडासा काडणे परत जिवंक मेळचो एक विशेश अवकाश. मंत्री फेस्ता दिसा नवें जेवणचे रिवाज कुटुंबा सद्या मदें एकवट आनी मायामोग वाडोवंक कारण जाता. सडवणेच्या चरित्रेचो अरंभ केल्ल्या मरिये मायेक वंदन, नवीं फळां आनी बरेपण दिल्ल्या प्रकृती माये खातीर देवाक दिनवासून कुटुंबा सांद्या संगी संभ्रमचे मंत्री फेस्त आमा सर्वांक देवाची खरी भुरगीं जावन जियोवचे भाग फावो करूं. मंत्री फेस्त आमच्या कुटुंबांनी आसच्या चली भुरग्यांक आनी स्त्रियांक फावो तो मान आनी गौरव दिवंक आमकां आपोवन दिता. दादल्या संगी स्त्रियेकी देवान आपल्यास सारक्या आनी स्वरुपान रचला आसता. तिका खंयच्याय रितीर अपमान करचें रचणारा कस जाल्लो अपमान. देवान दिल्लें देणें चलो वा चली उपकारी मनार स्विकार करण गौरव दिवंक ही परब आमकां आपोवन दिता. आमच्या गांवांत जाय पुरतो पावस देवान पावो केल्ल्याक देवाक अर्घां दिवया. कोवीड पिडे नेमते कश्टल्ल्या आनी आजून कश्टन आसच्या आमच्या भावां भयणीचोय आमी उडास करया. आमच्या तांके भितरले तांचे संगी वांटोवन आमी एकामेकाक मोगान जियेव्या. मोरी माय आमकां सुमेस्तांक कुडियात्म्याची भलायकी जिनेंत तृप्ती आनी संतोस पावो करूं दी. तुमकां सुमेस्तांक मंत्री साहेबिनीच्या फेस्ताचे हार्दीक उल्लास हांव पाठयतां आनी तुमच्या कुटुंबांचेर मरिये मायेचो आनी देवा बापाचो आशिर्वाद हांव मागतां.